देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात, ओंप्याक बीन दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दितात, भुंय भिजयतात, ती सुफळ करतात आनी किर्लोंक लायतात, आनी हें केल्ल्या शिवाय थीं फाटीं येनात. तशेंच म्हज्या तोंडांत हांव बाय सरता तें उतार निरफळ जावन म्हजे सशीं फाटीं येना बगर म्हजी कुशी पळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडलेलें तें सगळें करता. ही बापाचीं उतरां जावन आसात. आनी उतार कोण? जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजू क्रिस्त निरफळ जायना. कोणाच्या जिवितांत जर तर जेजू क्रिस्त आयला जाल्यार तो निरफळ जावंक थंयसर सोडिना, बगर ताचें जिणें थंयसर किर्लाता, पालयता आनी फळादीक जाता. वय जेजू जावन आसा तें देवाचें दैवीक उतार. आनी जेजू लागीं आयिल्ल्या त्या शिसांक जेजू शिकयता, तूं अनबावडते बरी रावं नाकात. हांव तुमच्या जिवितांत काम करतां. हांव तुमकां मागूंक शिकयतां. हांव उतार जावन आसा. आनी मागचें म्हळ्यार देवा लागीं उलोवचें जावन आसा. एक संभाशण जावन आसा. आनी जेजू जावन आसा त्या संभाशणाचें ही जाप जावन आसा. आनी जेजू आमकां मागूंक शिकयता. बापा लागीं व्हरतो संबंद दवरूंक जेजू क्रिस्त मात्र आमकां तो मध्यस्थ जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्तान केल्लो तो सॅक्रिफिसा मुखांत्र बावार्थ दवरल्या हर एकल्यांक सर्गींचो तो देव आमचो बाप जाता. आनी बापा लागीं उलो मारूंक जेजू क्रिस्त आमकां कुमो करता. कित्याक आमी कोणीय पवित्र न्ही. बापाचें नांव उलो मारूंक आमी कोणीय योग्य न्ही. बगर त्या संबंदांत रावूंक, त्या नितीवंतपणांत रावूंक जेजू क्रिस्त मात्र एक मध्यस्थ मात्र न्ही. ताच्या रगतान आमकां धुवन नितळ केलां आनी आमकां मागूंक त्या संबंदाक येवंक. कित्याक आमी दुस्मान जावन आसले जेजूचे थंयसर दुस्मान, देवाचे दुस्मान, पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां ताणें राजी केलां. ताच्या रगतान आमकां राजी केलां, संधान केलां. आमकां ताणें इश्ट म्हणून आपयलां. बापाचे संबंदी आमी जाता मात्र न्ही, बापाचे भुरगे आमी जाता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र. जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ धरल्या हर एकल्याक मेळचो व्हडलें भाग ताका मागूंक करपा मेळटा. ताच्या आत्म्याक तो दिता आनी सर्गींची ती खुशी आमच्या थंय जारी जाता. सरकार एकच खुशी, जेजूची एकच खुशी, बापाची खुशी ती जावन आसा. आनी ती खुशी आमच्या थंय जारी जाता. कितें ती जावन आसा? आमच्या थंय पवित्र आत्म्याचें फळादीकपण आमच्या थंय रुता जाता. आमी नितीवंत जाता आनी नितीवंतपणाचें फळ जावन आसा तें मोगाचें फळ आमचें थावन तें किर्लोन येता आनी सर्गींचीं भुरगीं जावन सस्तीं जिविताच्या वाटेन आमी चलोवंक शकता भाव भयणीनो. केदाळा देवाच्या संबंदांत आमी येता वय केदाळा आमकां तें जाता. आमी केदाळा जेजू क्रिस्ता थावन तें आमचें बोगसाणें जोडून घेता. कशें आमी तें जोडून घेता म्हळ्यार त्या कुर्साच्या जैता वरवीं मात्र बापा ते कितें करतात म्हणून नेणात, बगर तांकां बोगशी म्हणून जेजून थंयसर त्या कुर्सार दाखयलें. आनी आबेलाचें रगत बोबाट मारतालें कांय ना तें फारीकपण घेवंक, पूण जेजू क्रिस्ताचें रगत आम्हा सर्वां पसत बोबाट मारनासा. बापा तांकां बोगशी, बापा तांकां बोगशी म्हणून बोबाट मारनासा. हर एकल्यांक बोगसाणें दिलें तें रगत, अमोलीक रगत, तें बोगसाणें आमी जोडून घेता आसतना आमकां हेरांक बोगसूंक जाता. मात्र न्ही, थाळणेन पडनासतना आमकां रावूंक ताच्या आत्म्याक आमकां फावो केलां. तर भाव भयणीनो, ह्या संबंदाक आमी येजे जाल्यार जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ मात्र आमचे थंय आसुंदी आनी तो भावार्थ आमचे थंय निरफळ जायना. आमेन.